नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज सकाळीं मॉरिशसाच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार मॉरिशसांत पावले. विमानतळार मोदी हांकां मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री नवीन चंद्र रामगुलाम हांणी उर्बेभरीत येवकार दिलो. प्रधानमंत्री मोदी हांचे स्वागत करपाक उपप्रधानमंत्री, मॉरिशसाचे मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रीय असेंब्लीचे अध्यक्ष, विरोधी पक्ष फुडारी, परराष्ट्र मंत्री, कॅबिनेट सचीव, ग्रँड पोर्ट जिल्लो परिशदेचे अध्यक्ष आनी हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले. सोशल मिडिया पोस्टात मोदी हांणी म्हळें की विमानतळार तांचे स्वागत करपाच्या विशेष कृतज्ञते बद्दल ते मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री नवीन चंद्र रामगुलाम हांचे आभार मानतात. मोदी हांणी म्हळें की ही भेट एका मुल्यवान मित्रा कडेन संवाद सादपाची आनी विविध क्षेत्रांत सहकार्याचे नवीन मार्ग सोदपाची एक उत्तम संदी आसा. प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हळें की ते राष्ट्रपती धरम गोकुल आनी प्रधानमंत्री नवीन चंद्र रामगुलाम हांकां मेळटले आनी आज एका सामुदायीक कार्यक्रमांत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री मोदी हांचे स्वागत करपा खातीर हॉटेलांत भारतीय डायस्पोराचे सदस्य जमिल्ले. गायक आनी नर्तकांनी प्रधानमंत्र्यांचे स्वागत करपा खातीर सांस्कृतीक कार्यक्रम सादर केले. मॉरिशसांतल्या भारतीय समुदाया कडल्यान जाल्ल्या उबदार येवकारा बद्दल मोदी हांणी मनापासून धन्यवाद व्यक्त केलो. तांणी म्हळें की मॉरिशसांतल्या भारतीय समुदायाचे भारतीय दायज, संस्कृती आनी मुल्यां कडेन आशिल्लें मजबूत नातें खरेंच प्रेरणादायी आसा. इतिहास आनी काळजाचें हें बंधन पिढ्यान पिढी वाडत रावता अशें मोदी हांणी सांगलें. मोदी मॉरिशसाच्या तांच्या 2 दिसांच्या राज्य दौऱ्यांत क्षमता बांदणी पासून ते समुदाया कडेन जोडिल्ल्या मुळाव्या सुविधा पर्यंतचे 20 परस अदीक भारत निधी प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. ते फाल्यां मॉरिशसाच्या राष्ट्रीय दीस सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावपाचे आसात. हे भेटी वेळार दोनूय देशांनी क्षमता निर्माण करप, वेपार आनी शिमेभायर जावपी अर्थीक गुन्यांवांक तोंड दिवप ह्या मळार सहकार्याची तजवीज करपी जायत्या कबलातींचेर सय करपाची अपेक्षा आसा. पंजाब केंद्रीय विद्यापीठ हें फक्त भारतांतलेंच न्हय तर परदेशांतल्या विविध संस्कृतीचें संगम आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. भारताची विविधता विद्यार्थी आनी शिक्षकां मदीं दिसून येता. अश्यो संस्था आमच्या देशाच्यो सजीव आनी समृद्ध संस्कृतीच्यो प्रतिनिधी संस्था आसात अशें आज भटिंडात विद्यापीठाच्या 10व्या दिक्षांत समारंभाक संबोधीत करतना तांणी सांगलें. राष्ट्रपतींनी आशा व्यक्त केली की विद्यापीठ भारताच्या विविधतेची, एकतेची आनी उत्कृश्टतेची प्रभावी उदाहरणां सादर करीत रावतली. लागींच्या तलवंडी साबोत स्थापन जाल्ल्या तख्त श्री दमदमा साहिबांचो उल्लेख करून तांणी सांगलें की जगांतल्या एका अत्यंत पवित्र तीर्थस्थळाची आध्यात्मीक उर्जा हांगा अस्तित्वांत आसा. ह्या प्रदेशाक गुरू गोविंद सिंगजी हांणी गुरू की काशी हें पवित्र नांव दिल्लें. तशेंच ही भूमी शौर्य आनी आध्यात्मीक स्थिरतेचो संगम आसा. पवित्र भूमीक नमन करतना तांणी थंय शिक्षण घेवपी विद्यार्थ्यांक ही अभिमानाची गजाल आसा अशें सांगलें. आर्मेनियाचे परराष्ट्र मंत्री अरारत मिरझोयान हांणी आज तांच्या भारत दौऱ्या वेळार परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर आनी तांच्या शिष्टमंडळाच्या उबदार येवकार आनी आदरा बद्दल आभार मानले. सोशल मिडिया पोस्टांत मिरझोयान हांणी तांच्या मदली चर्चा फलदायी जाल्ल्याचे द्विपक्षीय संबंदांतल्या प्रगतीर उजवाड घालो आनी तांची भागीदारी आनीक घटमूट करपाचे मार्ग सोदले अशें वर्णन केलें. तांणी प्रादेशीक आनी आंतरराष्ट्रीय घडामोडीर चर्चा सुरू दवरपाक मन व्यक्त केलें. परराष्ट्र मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांच्या निमंत्रणा वेल्यान आर्मेनियन परराष्ट्र मंत्री भारताच्या अधिकृत दौऱ्यार आसात. ह्या भेटी वेळार दोनूय फुडाऱ्यांनी वाडट्या भारत आर्मेनिया द्विपक्षीय संबंदांक अदीक मजबूत करपाच्या उद्देशान विस्तृत मुद्द्यार लक्ष केंद्रीत करून उत्पादक चर्चा केली. केंद्रीय संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी आज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय अभिलेखागार NAI हांणी आयोजीत केल्ल्या इंडियन हेरिटेज थ्रू आर्किटेक्चर ह्या विशयावेल्या प्रदर्शनाचें उक्तावण केलें. हें प्रदर्शन भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागाराच्या 135व्या स्थापना दिसा निमतान आयोजीत केल्लें. माध्यमां कडेन उलयतना शेखावत हांणी म्हळें की NAI सध्या जगांतल्या सगळ्यांत व्हड डिजिटायझेशन कार्यक्रमार काम करता. एका म्हयन्यांत 6 लाखां परस अदीक पानांचें जतन करतात आनी दिसपट्टी लाखांनी पानांचें डिजिटायझेशन करतात. ह्या डिजिटायझेशन कार्यक्रमाच्या यशान ज्ञान भारतम मिशनाक चालना मेळ्ळ्या अशें शेखावत हांणी म्हळें. प्रदर्शनाच्या उबारणी बद्दल तांणी NAIचें कौतुक केलें. आकाशवाणी न्यूजा कडेन खासा उलयतना भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागाराचे महासंचालक अरुण सिंघल हांणी अधोरेखीत केलें की हें प्रदर्शन देशाच्या वास्तुकलेची उत्क्रांती दर्शयता. हें प्रदर्शन राम सेतू पासून सेंट्रल विस्ता प्रकल्पा पर्यंत देशाच्या वास्तुकलेचो प्रवास दर्शयता अशें तांणी सांगलें.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार।